नमस्कार आनी उक्ते मनकार ह्या वळीन तुमकां सगळ्यांक उर्बा भरीत येवकार. इश्टानो, मनशाक कितले छंद आसतात. थोड्यांक एक छंद आसता, थोड्यांक कितले कितले छंद आसतात. पूण आपल्या ह्या छंदाची जपणूक करप आनी तातूंत आपलें करियर करप आनी त्या छंदाच्या आनंदान जगप खूब थोड्यांक जमता. तर आज आमी मेळपाचे आसात साहित्य अकादमी अवॉर्ड फावो जाल्ले विन्सी कार्दोज हांगा, जे रायटर जावन आसात. चलात तर मेळुया विन्सी कार्दोज. नमस्कार विन्सी बाब, आमच्या कार्यावळीन तुमकां उर्बा भरीत येऊ. तर सगळ्यांत पयली आमी जाणून घेऊया तुमचे भुरगेपण, तुमचे शिक्षण खंय झाले, कशें गेले भुरगेपण. म्हजे भुरगेपण खूब वायट परिस्थितीत अशेंय म्हणू येता. कित्या खातीर म्हणू येता काय म्हणल्यार आमची आमचे कुटुंब ल्हान कुटुंब आनीक त्या कुटुंबाक अर्थीक परिस्थिती तशी घटपूट नासली. ताका लागून म्हजे शिक्षण हांवें 10वी मेरेन केलें. पूण हे 10वी मेरेन शिक्षण करतना बरोवपाचो खंय तरी म्हाका गूण आसा हे होलमले. कित्या खातीर इश्कॉलान शिकता आसतना एक दीस आमच्या इश्कॉलान एक मॅगझीन काडपाचे थरयले आनी ते मॅगझीन काडपाचे थरयले एक टिचर म्हणलें अरे तूं केन्ना केन्ना कितें गुणगुणटा असो तर कितें तर बरय. हांवें एक म्हजी पेन हातांत घेतले आनी बरोवपाक सुरवात केलें. बरयता आसतना अशें जालें की कोंकणीन बरयलें, मराठीन बरयलें, हिंदीन बरयलें आनी इंग्लिशीन बरयलें. एकूच चार वेगळे वेगळे प्रकार. एक कविता बरयली, एक लेख बरयलो, एक स्टोरी बरयली धाकटी, अशें चारय भाशांनी चार प्रकार बरयले. आनी ते आमी ल्हान जाल्ले आनी इश्कॉलाचो मॅगझीन जाल्ले तो तांकां आवडलो. आवडलो म्हणटा तुमी 14 वर्सांचे. त्या आदीन कित्या खातीर हो असो गूण आसा म्हूण म्हाका कळपाचें कारण जालें की म्हजो अंकल म्हणल्यार पायचो भाव तितीव म्हणटा आमी ताका, जॉन क्वाद्रूस, हो तियात्रांत ती भाग घेतालो आनी तियात्र ताणें बरयलेय बीन. सो तो पयलीं भायर आसतालो म्हणजे तो गोंयान आयलो तेन्ना तो एकटो पडपाक लागलो, लग्न जावं नासलो. सो तेजे फुड्यान हांव रातचो न्हिदपाक वयतालो ताका कंपनी दिवपा खातीर. त्या वेळार एक म्हजे नशीब म्हणपाचें की ते तियात्राची प्रॅक्टीस करपाक लागले आनी हांव मागीर ताका फॉलो करपाक लागलो. ते वयतालो सगळे तियात्राचो सगळो कॅम्पस हांवें पळयलो, कसो तियात्र बरोवप कशें जाता, मागीर तियात्राची आवड निर्माण जाली, तितूंतल्यान आवड निर्माण जाली कसली तियात्राची. सो हांवें मागीर एक तियात्र बरोवपाक सुरवात केली आनी चितूंक नासलें असो तियात्र बरयलो हांवें. आनीक तो कित्यान ना कितें हांवें तुका सांगलें आमची परिस्थिती कितें. मागीर आमच्या गांवच्या भुरग्यांक हांवें एकठांय केले म्हज्या वया वयले आनी चादरी बिदरी लावन आनी बँड बीन तशें भुरगेपणांतले प्रेजेंटेशन आनी आमच्या वाड्यारच ती एक बरी धाकटीशी स्टेज बीन केली आनी लोकांक दाखयलें तियात्र केलो. तो तियात्र पूण लोकांनी कांय जांकां कलेचो हे आसा पळय तेणी सांगलें अरे तुजे भितर कित तरी आसा, तुवें विकसीत करूं येता. हो मागीर उर्बा वाडली आनी उर्बा केन्ना येता जेन्ना दुसरो कित तरी सांगता तूं बाबा कित्याक तरी करता तेन्ना उर्बा निर्माण जाता. सो तियात्र बरोवपाचे तो 12 वर्सां पिरायेर हांवें बरयलो आनी सामट 13 वर्सांच्या पिरायेर तो हांवें प्रेजेंट केलो. मागीर हें आयलें इश्कॉलाचें मॅगझीन. इश्कॉलाचें मॅगझीन आयले उपरांत मागीर अशें जालें की तियात्र म्हजो खंय तरी खेळपाक लागलो भितरल्या भितर. सो हांवें मागीर खूब तियात्र बरयले. कितले बरयल्यात सगळे मिळून हांवें 15 तियात्र बरयले. प्रेझेंट कितले केले तातले? प्रेझेंट 10 केले. सगळे तुम्हीच केले? सगळे हांवेंच केले. दुसऱ्यांक दिले ना प्रेझेंट करपाक? ना, तेन्ना कितें जातालें आजच्या भाशेन परिस्थिती तेन्ना नासलेली. भुरगेपणांतली म्हणजे आमी हांव भुरगो जाल्ल्यान आमी ते प्रोफेशनल तियात्रिस्टां कडेन वचप कशें ते आमकां कळनासले. म्हणजे आमचो छंद म्हजी कला दाखोवपाची एक म्हाका हे आसलेली म्हणून हांवें ते मागीर कित्याक म्हाका अणभव आसलेले फाटीं तियात्र कसो बुडयता. प्रॉब्लम एकूच जाता आमकां स्टेज हाडपा खातीर प्रॉब्लम जातालो, बँड सोदपा खातीर स्टेज प्रॉब्लम जातालो आनी नोटीस सोदपा खातीर प्रॉब्लम जातालो. तेन्ना चलयो मातशें मेळपाक कुस्तार जाताले. मागीर ते मागीर आमी सामकोट मदीं लेवलाचे सामके प्रोफेशनल न्ही आनी सामक्योच हे न्ही नवी न्ही अशे मदली हांकां मागीर आमी हाडटा. कित्याक तांकां पयशे फारीक करूंक पडटा न्ही. आमचे चले भुरगे आहा ते ओके फ्रेंड म्हणून येताले पूण चलयांक पयशे फारीक करपा पडटाले, हाडपा व्हरपाची वेवस्था करची पडटाली. सो हे 3 प्रॉब्लम तेन्ना आसले पूण ते 3 प्रॉब्लमांक फेस करून
एक दायक तियात्र आमी तेन्ना प्रेजेंट केलें. सगळ्यो अडचणी फेस करून सामकें मनाक कितें दिसतालें तेन्ना प्रेजेंट केलो. आव्हान तें आव्हान आसा, स्वताकूच आव्हान दिवपाचें म्हणजे म्हणजे हांवें कितें तरी केलां आनी तें आतां म्हाका प्रेजेंट करूंक जाय. सो मागीर कोणाक कोणाक धरून आनीक म्हजें नशीब अशें म्हणटा हांव की पयलो तियात्र हांव चिंतूंक नासलो, हांवें बरयलो हांवें केलो तो बेश्ट केलो. दुसरो तियात्र करपा खातीर म्हाका येवजलें हांव एक बरो पैकी तियात्र करतलो. सो सिमिरान म्हणून एक तियात्रिस्त आसा, तेजे कडल्यान हांवें म्हजी स्क्रिप्ट बरोवन घेतलें, म्हणजे कॉन्सेप्ट सांगले तेका आनी म्हाका अशें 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 करपाक जाय. आनी तुमी डायरेक्ट केलें? होय ना, डायरेक्ट पासून तेका हाडलो हांवें सांगाता. मागीर मागीर कितें मागीर व्हडली स्टेजीर करपाक न्ही तें. सो तेका हांवें सांगाताक हाडलो, थंय व्हडल्या बरोवन घेतलो आनी तेका सांगाताक येवन तियात्र माचेर हाडलो. हय हय, म्हाका एक्टींग करपाची तेन्ना खूब उमेद आसली. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना मागीर सामको प्रत्यक्ष हांव शिकलो न्ही, सायड बाय सायड डायरेक्शन शिकलो, मागीर हांवें अशें सगळें तियात्र केलें. तुमी डायरेक्ट करपाक लागले, मागीर सगळें तियात्र बरोवंक लागले. हय, मागीर एक्टींग केलें, एक्टींग केलें आनी तितूंत मदीं कांतारां सुद्दां बरयलीं, कांतारां गायलीं आनी आमचे नवे नवे भुरगीं तेंकां कांतार म्हणपाक हें जातालो. सो तेंकां शिकयलीं बीन कांताराच्यो ओळी बी दिवन. ना तशें आतां याद ना, पूण मागीर कित्याक ती खूब 25-30 वर्सां आदली गजाल. मागीर असो योग आयलो की कार्निवलाक खेळ जाता पळय, ते खेळांनी नाचपाचो योग आयलो. सो 3 वर्सां सेगीत एक फाटोफाट अशें 3 वर्सां ते खेळांनी नाचलो. खेळ म्हणजे कार्निवलाचो खेळ, जमनीर खेळ जाता पळय, जमनीर तियात्र हो स्टेजीर जाता, खेळ म्हणजे कार्निवलाक जाता. तुमी केन्ना पळयला आसता कार्निवलाची गर्दी आसता, थंय मांड आसता, थंय गर्दी आसता, पळय एक्टींग करता आसता. सो आमी 3 दीस मॅक्झिमम 4 दीस पसून वयताले, पूण ते 3 पार्टी म्हण आसता, म्हणल्यार 3 एक वराचे शो, ते 3 एक पार्टी 3 करप आसता. सो अशे ते 3-4 दिसां म्हणून 30-40-45 सुद्दां शो जाताले वर्सा. हे 3-4 दीस एकूच गांवान ना, वेगळे वेगळे बोत रावप ते. कितें आमचे कॉन्ट्रेक्टर आसतालो, तो कॉन्ट्रेक्टर कितें करता, कॉन्ट्रेक्ट घेवप, पार्टी पयशे फारीक करपाक आसता, आनी आमकां एक्टराक पयशे फारीक करपाक आसता, बँडाक पयशे फारीक करपाक आसता. सो तो कॉन्ट्रेक्टर एक आमकां हे आडयतालो आसतालो, मागीर आमी ती वचप. अशें करून वर्साक 40 सुमार परफॉर्मन्सीस जाताले आमचे. अशें 3 वर्सां केले. तुमी केन्ना गोंया भायर बी गेले तुमचे प्रेजेंटेशन? प्रेजेंटेशन करपा खातीर गोंया भायर गेले ना, प्रयत्न केले ना. ना प्रयत्न म्हणजे तेका तसो हे येयलोच ना. मागीर जेन्ना म्हज्या पुस्तकाचेर येत पळय तेन्ना मागीर अडचण्यो कशी येता, मनीस आनी फेस करप कशें येता, ते थंय चलता चलता म्हजे हांव साहित्या कडेन बरोवपाक लागलो. 10वी जाली की ना, 10वी जाली म्हणटा आमचे घरा कडेन एकटो इब्राहिम अफगाण म्हणून आसलो, तो आज मुंबयच्या एका नावस्त्या पेपराचो संपादक म्हणून वावुरता, इब्राहिम अफगाण. तो म्हजो शेजारी आसलो, तेणी म्हाका सांगले अरे तूं बरयता मरे, कित्याक बरयना? आनी तो तेन्ना आकाशवाणी वचपी. सो तेणी म्हाका बरय म्हणलें, तुजी कविता फाटलीसान कितें कितें केलें तें बारीक बारीक आसा त्यो एकठांय केल्यो. सो 15 पोयट्री हांवें एकठांय केल्यो आनी म्हणलें या घेवन. तो म्हाका घेवन गेलो आकाशवाणी पणजेर. सो तितूंत ते 15 ते 10 सिलेक्ट केल्यो आनी 10 युवावाणी खातीर एकदम वाचून सोडल्यो. तुमी प्रेझेंट केले? हय. मागीर बरोवंक लागले. हय, मागीर ती थंय थंय मामरो म्हणून एकटो आसलो आनी तो आतां रिटायर जालो. तेणी म्हाका सारकी उर्बा दिल्या, तुजी हितून भितर स्पार्क आसा म्हणलो, कविते भितर बरय बरयत राव बरयत राव. आमकां एक आयकया पोवय. एक कविता आयकयता, ती कविता अशी की ही खूप उसरां बरयल्ली, पूण जेन्ना आमी अणभव घेता मनशा संवसाराचो आनी त्या अणभवांतल्यान एक मनीस कसो दुसऱ्या मनशाक पळयता, ह्या अणभवांत तेणें बरयल्ली की एक मनीस आसता ताका दिसता स्वताक आपूण एक व्हडलो मनीस आनी आपणा सगळ्यांनी बरें करचें, आपल्या सगळ्यांनी आयकुचें, आनीक तें आयकत आसतना आपूण सगळो कित तरी करता धरता म्हणटा पळय ते भशेन. पूण म्हजो विचार ताका उल्ट गेलो आनी तेजेर हांवें एक कविता बरयली कुळदेव म्हणून. कुळाक कुळांनी तुका पुजलो, देखून तूं आजुनूय जिवंत आसा. कुळाक कुळांनी तुका पुजलो, देखून तो अजुनूय जिवंत आसा, पूण आज काळजाचे खोलायकतान पुजपी ह्या संवसारांतल्यान ना जायत आसत. ताणें दिलोले पाठ तांचे सयत वचत आसत, कोणाकूच लाव नासतना. ह्या संवसारांतल्यान आज ते मनीस ना जायत आसात, ताणें दिलेले पाठ ताचे सयत वचत आसत, कोणाकूच लाव नासतना.
मुखार कितें जातलें, ताका पुजपाचो हेत उरतलो मुखार कितें जातलें, ताका पुजपाचो हेत उरतलो दुसऱ्यांक शिकचे पयलींच पाठांचें निसंटन जावप म्हळ्यार निश्ठूर भावना, दुसऱ्यांक शिकचे पयलींच पाठांचें निसंटन जावप म्हळ्यार निश्ठूर भावना, कूळ देव तो ताका पुजूंकूच जाय, हांवें ना जाल्यार ताणें, कूळ देव तो ताका पुजूंकूच जाय, हांवें ना जाल्यार ताणें, परंपरा जावन पडल्या भावनांची काय भावार्थाची जाणकोणाकूच ना, परंपरा जावन पडल्या भावनांची काय भावार्थाची जाण कोणाकूच ना, काल एकलो अंतरलो आनी आयज दुसरो, तिसरो ताची उपासना करता, काल एकलो अंतरलो आनी आयज दुसरो, तिसरो ताची उपासना करता आपल्या सर्वस्वपणाक लावन, थोड्या दिसांनी ताकाय मरण येतलें स्वभावीक वो मागून, अशें जायत आसा आनी जायत रावतलें, पूण आमच्या नास्तीक करण्याक कोणाचोच आळो लागचो ना, अशें जायत आसा आनी जायत रावतलें, पूण आमच्या नास्तीक करण्याक कोणाचोच आळो लागचो ना, कलियुगाचें गिराण ताकाय लागतलें, परंपरेक वेर येतली आनी एक दीस पुजपीच ना जातलो, कुळाचेर काळोख फांकतलो आनी एक दीस पुजपीच ना जातलो, कुळाचेर काळोख फांकतलो, सवका सवका तोच ना जातलो, तोच दीस संवसाराक गिरासतलो, सवका सवका तोच ना जातलो, तोच दीस संवसाराक गिरासतलो. बरी सुंदर कविता, जीवनाच्या अनुभवाची कविता, अनुभवातल्यान म्हणजे दुसरो आता एक रूप देवाचे मनशाक कितें जाता, मनशाक काय कोणाक एक मनीस तो हाडलो जाल्यार मागीर तें दुसऱ्याक लागता, प्रतीक वापरला, प्रतीक वापरला देवाक, म्हणजे जो मनीस आपूण सगळ्या परस व्हडलो म्हणटा आज तुज्या बरोबर आसा तितलेच लोक मागीर फाल्यां तुज्या मनशान पुजलो ना जाल्यार मागीर तुजें व्हडपण खंय उरता, सो सगळ्या बरोबर रावून आपूण जर चलपाक सोदता जाल्यार तूं सदां काल जिवंत उरता, अशें सांगपाचें तात्पर्य कवितेंतल्यान. तर आमी उलोवया फुडें, तो पर्यंत घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव जावन परतून एकदां तुमचें स्वागत आनी तुमचेंय बी स्वागत. तर आतां फुडें उलयता आसतना तुमी कितले केन्ना कविता संग्रह बी काडलो? कविता हांवें खूब बरयल्यो, जेन्ना एक साहित्यीक घडपाक लागता तेन्ना ताची सुरवात कवितेंतल्यान जाता, हां कवितेंतल्यान जाता आनी म्हाकाय तें लागू जाता, कवितेंतल्यान म्हजी सुरवात जाली साहित्या कडेन वळपाची. मागीर जेन्ना तुका सांगलें पळय म्हजें कुटुंब ल्हान कुटुंब आनी गरीब अर्थीक परिस्थिती दाट सारकी नाशिल्ल्यान बारीक लोकांचो संबंद खूब आयलो आनी त्या लोकांची जीण जेन्ना आमी अणभवली तेन्ना काणी बरोवपाची म्हाका सुचली आनी काणी बरोवपाक लागलो. कितली बुकां काडल्या काणयेची? काणयेची तशी एकदम मागीर येना ते, म्हणजे काणयो खूब बरयल्यो, खूब बरयल्यो, मागीर ते नवें गोंय म्हणून आमचे एक हे आसले पेपर आसलो, त्या पेपरा खातीर हांवें बरोवपाक सुरवात केली आनी त्या पेपराचो एडिटर जो आसलो तो म्हजे बरोवप पळोवन खूब खुशाल जालो आनी तो म्हणलो बरय तूं बरय बरय. त्या पेपराक हांवें खूब काणी बरयल्यो. मागीर कितें जाता, तुजो प्रोग्रेस जसो जाता, विकास जसो जाता जाल्यार मुखार वचपाक जाय, मुखार साहित्यिकाचे मुखार वचपाचें काम म्हणजे पुस्तक काडप. आतां काणयो खूब आसा आनी पुस्तक काडपाक जाय कशें काडप, हांगा अडकळ्ळो परतून. कितले जाणांक विचारलें कशें काडप पुस्तक, कांय कडेन आयडियाच ना. तियात्र करपा खातीर म्हाका म्हजो अंकल मेळ्ळो, ताणें म्हाका ताजे मार्गदर्शन मेळ्ळें, तियात्र केलें. पुस्तक काडपा खातीर कोणूच मेळना. अभय कुमार वेलिंगकार, तुमी नांव आयकलां आसतलें, कोंकणीचो बरे पैकी बरो मागतो, तो कसो तरी म्हज्या आदाराक पावलो. म्हाका आतां याद जायना
तेज्यान म्हजी कशी गांठ जाली. पूण त्या आदी हांव साहित्यीक ते संमेलनां हितून बितून भाग घेतालो आनी ओळख आसली. पूण हे म्हजे पर्सनल काम जाल्ल्यान म्हळ्यार पुस्तक काडपाचे कोण आदाराक येना जालो. पूण तेणें म्हाका सांगले आपूण तुजे पुस्तक काडपाक तुका आदार मेळटा. आनी तेणी म्हाका इतलो आदार केलो, स्वता म्हजे मटिरियल घेवन बेळगांव गेलो, बेळगांवच्यान पुस्तक तेन छापून हाडून म्हजे कडेन दिले. आनी आज कसलें तें पयलें काणयेचें? फुलदाणी म्हणून. फुलदाणी आज फुलदाणी म्हणून हें पुस्तक. आनी आज तेजे आनी म्हजी बॅट जायना, पूण तेज्या पेपरांतल्यान वाचता हांव आनीक मेळटा पेपरांतल्यान ताका मेळटा. पूण प्रत्यक्ष मेळप जायना, घडये तेजी खंतूय आसत बीन आनी आपलें पुस्तक एक काडून दिलें. आनीक म्हजे नशीब कोंकणी भाशा मंडळाचो अवॉर्डूय मेळ्ळो ताका, साहित्य अकादमी अवॉर्ड ह्या बुकाक मेळ्ळो. ना ना ना, हो हे 1990 वर्साक काडिल्लें पब्लिश जाल्लें पुस्तक. आनी ताका मागीर त्या वर्साक कोंकणी भाशा मंडळाचो अवॉर्ड मेळ्ळो. आनी कसले अवॉर्ड मेळ्ळे तुमकां? सो हे अवॉर्डा फाटल्यान दुसरें पुस्तक काडपाचें जेन्ना म्हजी तेन्ना परतून कोयणी पडली. कित्याक अभय कुमार मागीर मेळना जालो, बरोवप तरी सामकें सातत्यान आसतालें ह्या मॅगझिनाक त्या मॅगझिनाक आनी रुमिनी बीतल्यान म्हजें बरोवप खूब जालें. तुमी देवनागरीनूय बरयता रुमिनीय बरयता? तेन्ना सुनाप्रांत आसलें, सुनाप्रांताक बरोवपाक लागलो. आमी सुमार 12 वर्सां समाज आनी हांव ह्या स्तंभा खाला आर्टिकल बरयले एवरी वीक. स्तंभलेखन, हय स्तंभलेखन. तेजी पावती म्हाका गेले वर्सा कोंकणी भाशा मंडळान पुरस्कार दिलो स्तंभलेखक म्हणून, आनी स्तंभलेखक पुरस्कार म्हाका फाव जालो. आनी साहित्य अकादमी अवॉर्ड तुमकां कित्या खातीर मेळ्ळो? साहित्य अकादमी अवॉर्ड म्हाका जादूचे पेटूल ह्या पुस्तका खातीर मेळ्ळो. हे पुस्तक हांवें 2011 बरयल्लें आनी तो तें पुस्तक म्हणल्यार सामकें भुरग्यां खातीर, भुरग्यांची मानसिकता ओळखून भुरग्यां खातीर कितें जाय आसता आनी भुरग्यांनी आपल्या मनाचो विकास करपा खातीर कशें मुखार येवंक जाय, भुरग्यां मुखार आसलेली आव्हानां तेतून हांवें दाखोवपाचो यत्न केला काल्पनीक नदरेंतल्यान. आनीक भुरग्यांक भुरग्यांची जी सामकोट त्या वेळार 11 म्हणल्यार आनी 7 वर्सां पयलीं भुरग्यांची मानसिकता कशी आसली, कित्याक आजचे भाशेन मोबायल तेन्ना नासलो, पूण टिवी आसली, टिवी कडेन भुरगे कशे आकर्शीत जाताले हे ओळखून घेवन भुरग्यांनी आपल्या जिवितांत जे अडचणी येतल्यो प्रस्न येतल्याक फुडो करपा खातीर वेगळेवेगळे प्रसंग घालून डिसिजन मेकींग कशें आसता हे तो एका म्हजो पात्र आसा मुखेल पात्र अब्दूल म्हणून ताज्या तोंडांतल्यान हांवें तें घालून दिलें. सो ह्या पुस्तकांतल्यान भुरग्यांक मुखार येवपाची बरी संद आनी आपलें गिन्यान वापरून समाजातले प्रस्न आपल्याचेर घेवन आपणूय समाजा खातीर कितें करूंक शकता अशें ह्या पुस्तकांतल्यान हांवें दाखोवपाचो यत्न केलो. आनी तुमी रोमिनूय बुकां बरयना? रोमीन हांवें बुकां खूब बरयलीं सगळीं मेळून, म्हजे आतां बुकां 26-27 सुमार आकडो पावला बुकांचो. तातूंतली एडिटींग करता पळय, हे चडशीं म्हजी पुस्तकां रोमींतल्यान आहा. कित्याक लागून रोमींतल्यान आहा काय म्हणल्यार म्हाका रोमींतल्यान हे बरें मेळटा, कंप्युटर जाला म्हणजे म्हजे टायपिंग हांव हातीन बरयना. पयलीं म्हजे कडेन धाकटे धाकटे नोटबूक आसताले, म्हाका पेपर लागताले, पेनां कितलीशीं काबार करतालो हांव बरोवन. मागीर जेन्ना कंप्युटर एक पाटी हातीक लागलो, आतां पेपर म्हणटा तो बरोवप म्हजे एक डायरी सोंपना. पयलीं म्हाका 4-5 डायरी लागताले, आज म्हजी एक डायरी सोंपना बरोवन. कित्याक आतां बरोवपाचो हेंच उरना, डायरेक्ट कंप्युटराचेर मारता. आनी कित्याक कंप्युटराचेर बऱ्याक पडटा, करेक्शन करपा खातीर कंप्युटराचेर बऱ्याक पडटा. सो हांवें एक पाटी बरयलें की ना तें बरोवप, बरयलें दवरलें, मागीर परतून एडिटींग धाडचे पयलीं तेजेर परतून धांवती नजर मारपाक मेळटा. देवनागरीन कितें जाता, फेर करपा खातीर आनीक एक कॉपी काड, फेर करपा खातीर आनीक एक कॉपी, पेपर वेस्ट जाता पूण टायम चड वेस्ट जाता. हे खातीर हांवें देवनागरी कडेन तितलोसो खास हितूंतलें पुस्तक काडपाक पूण तरी असो 500 पुस्तकां आसा म्हजे देवनागरींतल्यान. आनीक हे पळय हे जादूचे पेटूल म्हूण जे आसा हे हांवें देवनागरींतल्यान केलां. म्हजे दुसरें आनीक एक बरें पुस्तक म्हणटा तें पळय पोरसू हे रोमीन बरयलां. हे रोमीन बरयलां आनी ह्या पुस्तकाक म्हाका गोवा कोंकणी अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळा. सुमार हे वर्साक आमकां उत्कृश्ट रोमींतलें पुस्तक अशें न्ही, उत्कृश्ट कोंकणी पुस्तक म्हणून पुरस्कार मेळ्ळा. सांगपाचें मुद्दो इतलें की देवनागरीच्या सगळ्या पुस्तकां मदीं हें पुस्तक आसलें आनी तितूंत मदीं हेय मी बाल साहित्याचें पुस्तक हे रोमींतल्यान आसा. हे हांवें आतां
देवनागरीन करपाचो म्हजो विचार आसा. ट्रान्सलेशन तुमी ट्रान्सलेशनय करता, अनुवाद करता न्ही? अणकार ट्रान्सलेशन करता, ट्रान्सलिटरेशन. ट्रान्सलिटरेशन म्हणल्यार एक लिपीतल्यान दुसऱ्या लिपींत, म्हणजे देवनागरीतल्यान रोमी, देवनागरीतल्यान रोमीत, रोमीतल्यान देवनागरी. आणि अशें मराठी पुस्तकाचे करूं येता? कितें तें? एक मराठी भाशेंतलें पुस्तक आसा, हय, तें रोमीन बरोवं येता? रोमी भाशेन, रोमी म्हणजे तें कोंकणीन बरोवपाचें काय तुका रोमी बरोवन मराठीन वाचपाक जाय? ना म्हणटा हांव, हय, मराठी वाचपा खातीर करूं येता, करूं येता. आतां आमचे आतां तुमी जाणा हिंदी एक्टर्स आसा, हिंदी एक्टर्स खंयची खंयची राज्यांतले, तेंकां थोड्यांक हिंदी कळत ना, पूण तेंकां रोमन स्क्रिप्ट कळटा, सो तेंकां हिंदी भास रोमन स्क्रिप्टीन बरोवन दिता. हिंदी भास करूं येता, हय, तशें खंयचीय भास रोमन स्क्रिप्टान बरोवं येता. तूं वास मागीर इंग्लीश वास, पूण बरयल्ली कितें आसा रोमन स्क्रिप्टान आसता. तुमी केन्ना दुसऱ्या रायटराचे बी अणकार केला? हांवें दोन कथा डोगरी भाशेंतले अणकार केल्या, डोगरी भास म्हणल्यार जम्मूची डोगरी भास, तेच्यो दोन कथा हांवें ट्रान्सलेट केल्या. बूक काडपाचो विचार आसा? ना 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 ना, त्यो नॅशनल बूक ट्रस्ट आसा पळय, नॅशनल बूक ट्रस्ट ऑफ इंडिया आसा पळय न्ही, NBT म्हणटा तेका, त्याच्या मार्फत ते आमकां एक हें येयल्ले आनी आमी जम्मूक गेल्ले. तुवें 10 जाण लेखकांनी तेंच्यो एक पुस्तक आमी ट्रान्सलेट केलां, तें केन्ना उजवाडा येतलें तें खबर ना, पूण तें केलां. त्या भायर हांवें आमचो पवित्र पुस्तक बायबल आसा पळय, तेतूंतलें एक पुस्तक ट्रान्सलेट केलां इंग्लिशींतल्यान कोंकणी, कोंकणी, आनी तें म्हजें इम्पॉर्टंट ट्रान्सलेशन शबांत. कित्याक हांव त्या पुस्तकाचे 1.5 लाख कॉपीज आमचे खपल्या, म्हणजे हांव 1.5 लाख घरांनी आसा, पर्यंत पावप, म्हणजे 1.5 लाख घरांनी आसा हांव, अशें म्हाका तेका लागून ते ट्रान्सलेशनाचे म्हाका खूब व्हडवीक आसा. हे शिवाय हांव एडिटींग करता म्हणला, केरलाचे करता, बुकाचेय करता, नेमाळ्याचे, होय, बुकाचे पयली हेचे सांगता, नेमाळ्याचे हांवें कोंकणी अकादमी कोंकणी भाशा मंडळाचो एक अंक नाताल अंक म्हण एडिट केलो, गोंयचो आवाज हेचो एक अंक एडिट केला, दालगत कोंकणी अकादमी जंय हांव सेक्रेटरी म्हणून वावुरता थंयचे सगळे हे येता पळय आमचे मॅगझिन्स आसता तेंचे एडिटींग हांव करता, ते भायर नवे नवे बरोवपी कोण येता पळय तेंच्या बुकाचे एडिटींग हांव करता. आनी मुखेल एडिटींग म्हणल्यार सामकें रिस्पॉन्सिबल जेका एडिटींग आसा तें म्हणजे केरलासून डिवा इनवॉयस म्हणून कोंकणींतल्यान एक मॅगझीन येता मासीक, तेजे सामके A to Z म्हणजे पयले पानाचे उतर ते लास्ट पानाचे उतर मेरेन म्हजे कडल्यान एडिट जावन वयता. आनी तुमी खंयच्या खंयच्या संस्थाचेर काम केलां? संस्था खूब, पळय कोंकणी भाशा मंडळाचो पयली हांव असिस्टंट सेक्रेटरी म्हणून वावुरलो, मागीर प्रोमोशन सेक्रेटरी म्हणून जालो, थंयच्यान थंय जाता म्हणल्यार गोवा कोंकणी अकादमी उपाध्यक्ष म्हणून जालो, थंय सोंपले की ना मागीर दालगात कोंकणी अकादमी सेक्रेटरी म्हणून आयलो. ह्यो राज्य पावण्या वयल्यो संस्था. आमच्या गांवांत राय वॅलफेअर म्हण आसा, मागीर मनोरा विकास केंद्र म्हण आसा, राय स्पोर्टींग क्लब म्हण आसा, त्या ह्या संस्थांनी काम केलें. पूण आतां प्रामुख्यान हांव काम करता तें दालगात कोंकणी अकादमीचें. दालगात कोंकणी भाशे खातीर वावर करता, कोंकणी दालगात कोंकणी अकादमी म्हणल्यार रोमी लिपी खातीर वावुरपी संस्था. हे संस्थेक म्हजे सामकें फूल योगदान आसा, ते खातीर म्हाका खूब टायम दिवचो पडटा. कित्याक लागून आमी 3 जाण अधिकारी ती चलयता आनी आमचे वर्सा 12 महिने कार्यावळी जाता. तुमी कॉम्पिटिशन आमी घेता न्ही? कॉम्पिटिशन आमी घेता, आमी साहित्यीक कॉम्पिटिशन हय, मागीर तेंचे आतां रिजल्ट जावपाचे आसा, पुस्तक पुरस्कार दिता आमी, सेवा पुरस्कार. पुरस्कार तुमी फक्त रोमीन बरे, रोमीन बरे तेकाच दिता, मागीर सेवा पुरस्कार दिता आमी, मागीर संस्कृतीक पुरस्कार दिता, पत्रकारिता पुरस्कार दिता, तरणाट्या खातीर पुरस्कार दिता. हे सगळे कामां खातीर थंय खूब वेळ दिवचो पडटा. ह्या शिवाय हांव एका पेप्सी नामनेचे कंपनीत काम करता, अकाउंटंट म्हणून काम, अकाउंट्स मॅनेजर म्हणून काम. तुमकां खेळय आवडटा, खंयचो खेळ आवडटा? ह्या खेळा निमतान जाल्यार म्हजे भुरगेपण खूब गिरेस्त अशें हांव मानता. कित्याक लागून आमकां ते वेळार अशे TV मोबायल बी कांय ना, सो आमकां घरांतल्यान भायर सरूनच खेळचें पडटालें. सो फुटबॉल, मागीर खोर्णे बॉल, मागीर लगोऱ्यो, मागीर चाटांनी, आतांच्या भुरग्यांक बी म्हणल्यार कळत ना पयली. सो त्या काळार म्हाका ते खूब योगदान दिवपाचो, खेळा बाबतीत योगदान दिवपाचें म्हाका कळ्ळें. आनी तें धरून हांवें
ती टिमीन दोन आशिल्ले हजार तुमी फुटबॉल टिमीन बी 2012 वर्साक हांवें एक पुस्तक काडलें खेळ जालो वेळ म्हणून. म्हणजे हे सगळे दावारा खेळ चुलया सयत खेळपाचे खेळ धरून हांवें ते कशे खेळप खेळ उपरांत तांकां नेम कायदे कशे आसा ते सगळे घालून एक पुस्तक काडलां खेळ जालो वेळ म्हणून. आनी एक तेका मागीर कादंबरीचे रूप दिले भुरग्यां खातीर ती एक कादंबरी केली. आनी ना खेळ जालो वेळ म्हणजे खेळ खेळटा तो भुरगे एक आकांताक सापडटा आनीक मागीर तेका बरें खूब सिरियसनेस हाडला. आनी तो खरें म्हणल्यार म्हज्या जिवितांतलो एक अणभव हांवें घाला तितून येदा खेळटा खेळ आमचे म्हजे भयणीचे काजार आसलें घरा कडेन आनी काजार आसलें ती एक मारहाण उरलो घरा कडेन लायलो पेटयलो तो पेटलो ना तो उरलो तो आमी लिपोवन दवरलो. आनी आमी चार पांच जाण भुरग्यांनी थरयले आमी हो लासया म्हण खंय लासया घरा कडेन बोवाळ पडटले म्हाजो पांय मातशें स्ट्रिक्ट सारको सो तेका कळना जर आमी दोंगरार गेले घेवन आनी आतां म्हणलें कितें करया एक पाटी पेटयल्या डाटा डाटा करून काबार जातलो. सो तेजी एक एक काडी काडी काडली आनी एक एकट्या कडेन दिली आतां पळोवया म्हणलें उडय पेटय उडय कोणाल वयर वयता आनी आवाज व्हडलो जाता पळोवया म्हणलें. आनी तो आमी प्रयोग केलो प्रयोग केलो कितें जालें दनपारचे गेल्ले आमी कड आवूज लागलो आनी डोंगर लासलो. हो प्रसंग म्हजे जिवितांत अज्ञानान जाल्लें तें हय हय आमकां खबर ना न्ही तें उज लागून तो हे लावूं शकता म्हणून कितल्यो काजू लासल्यो आनी बोवाळ आमी तें पळयना आमी ती रावलना आमी सोमती पळ काडलो आनी कितें जालें काय म्हळ्यार कोणाक खबर सुद्दां ना अशें करून आमी येयले. हो प्रसंग हांवें ते म्हजे खेळ जालो वेळ हितून घालो आनी तितून तो मुखेल भुमिका करपी तो तितून उज्यान सापडटा सो दाखयलो आनी मागीर तें घरा कडेन वातावरण वाड्या वयलें सगळें क्रिएट केलें आनी थंयच्यान मागीर तो बरो जाता आनी मागीर खुशाल वातावरण ती कादंबरी म्हजी सोंपयली. अशे भुरग्यां खातीर आनीक दोन तीन कादंबरी म्हजे पब्लीश करनासतना आसा त्यो केन्ना का पब्लीश करपाक मेळटल्यो. तुमी कार्य एक प्रश्न केलो पळय कविता संग्रह काडलो काय म्हणून कविता म्हज्यो म्हजे कडेन 400-500 तरी कविता आसूंक जाय काडून काडपाक जाय पूण ना म्हाका दिसता कवितेचेर अजून म्हजो शेक बसलना शेक बसलना म्हाका ती कवितेचेर हे करून आतां कित्याक सद्याक हांवें दोन कविता आकाशवाणी दिल्ली खातीर म्हजे ओन कविता धाडल्या ते नॅशनल हे जात पळय सिम्पोजियम जाता ताजे खातीर तुवें जर म्हजी कविता सिलेक्ट जाली जाल्यार मागीर हांव पुस्तक काडटलो. ना पूण हदळ तुमी वाचिल्ली कविता न्ही तातूंत जिवनाचो अनुभव श्रेश्ठ कविता खंयची जी जिवनाचो अनुभव दिता आत्म्या कडेन संवाद करता तशेंच हांव करता तशें कविता आसा म्हज्यो पूण हांव कितें करता ते कविता पुस्तक रुपांत आजून पासून घालपाचें म्हाका दिसता ती कविता सिलेक्ट जाली जाल्यार हांव मागीर काडटलो. आनी आतां आनीक कितें करपाची इच्छा आसा साहित्य पुरस्कार मेळ्ळेले साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळ्ळेलो म्हाका दिसता म्हजी जबाबदारी वाडल्या. कसली जबाबदारी कोंकणींत जें कितें दुसरें करना तें करप तें हांवें करप कित्याक आज कविता लेख आनी काणयो हेजे भरपूर पुस्तक येता कादंबरी सामकी कमी येता कादंबरी बरोवपा खातीर म्हजे कडेन मटेरियल आसा तें करपाक जाय. हे शिवाय कोश बरें ना आमचे रोमी कडेन तरी आजून पसून एक बरो शब्दकोश ना तितून म्हाका लक्ष घालपाक जाय. आमचो एकलो बरोवपी मायकल फेर्नांडीस म्हणून ताणें हालींच सिनॉनिम्स तयार केला ते म्हाका कशा परिस्थिती एडीट करून ते पुस्तक काडपा खातीर हांवें तांकां सांगलां 2 म्हयने हांव त्या खातीर दित म्हणून. म्हणजे जे कोण सामान्य बरोवपी करना अशें काम करपाचो म्हजो विचार आसा. आनीक एकूच गजाल म्हाका एक हे तुमी विचारले प्रस्नाक धरूनच सांगूंक सोदता जेन्ना राजभास कायदो पास जालो तेन्ना देवनागरीक ऑफिशियल अधिकृत मान्यताय मेळ्ळी रोमी लिपी खंय तरी सांडलेल्या सारकी जाली तातूंतले बरोवपी सांडलेल्या सारके जाले. आनीक मागीर ह्या काळांतूच हांवें मागीर म्हजी दोन पुस्तकां रोमी लिपींतल्यान मुद्दम काडली कित्याक म्हणल्यार रोमी लिपींत साहित्य आसा हे दाखोवपा खातीर कित्याक ते थोडे म्हणलें कितें रोमी लिपी कडेन कितें आहा कितें ना न्ही आसा आनी रोमी लिपीक हांवें तरी प्रूव केलां की रोमी लिपींत बरें साहित्य आसा. आनीक तुमकां सांगपाक म्हणलें जादूचें पेटूल जाका साहित्य अकादमीचो अवॉर्ड मेळ्ळा तें म्हजें मूळ रोमी लिपींतल्यान उजवाड आयल्लें पूण साहित्य रोमी लिपीक दोळ जाणा रोमी लिपींत कसलें साहित्य ना अशें न्ही आसा पूण तें कितें जाता जाय तें आनी गरज त्या प्रमाणांत उजवाडाक येना. सो त्या खातीर हांवें चिंतलां जे देवनागरी लिपीन सरकारा तर्फेन आपले सगळे हें केलां की कितें सामुग्री तयार केल्या ती म्हाका सगळी रोमी लिपींत हाडपाक जाय आनी ती रोमी लिपींत हाडले उपरांत रोमी लिपीकूय
देवनागरी बरोबर गिरेस्त करपाक जाय. तर तुमचे कार्याक हांव यश आवडयतां. तुमी मुद्दाम हांगा आयले म्हणून तुमकां धन्यवाद दिता. आनी आयची कार्यावळ आमी हांगाच सोंपयतात. परतून मेळया. तो पर्यंत पळयत रावात मुक्ते म्हण.